बापाची, पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नावी आमेन. मोगाळ भावा भयणीनो, तुमकां सगल्यांक ह्या शुभ वेळाक माई मोगाचो येवकार. आयज आमी केरीत भाशेन जेजू सांगाता वेळ सारूंक एकठांय जाल्या. व्हडा भोगतीन आनी मागण्याच्या मनान ह्यो थोड्यो घडयो सारूंक आमचीं काळजां मनां शांत करुया. जेजूक आमचे मदें येवकार दिवंक आमी गीत गावुया. R31 साक्रामेतांत रावलोल्या. Sacramental Rahalolia Mogacha Jesu Sacramental
Portae duce Oscoda boge lole Ot me amce Vegi ubar samar Godain duce मोगाळ शिजू तुझे सोर्शी येवू तुवेंनूच आमकां फॉर्मायला तुका आमच्या सोम्याक दिनवासूंक आमी सोगलीं ह्या वेळार ह्या तुज्या पवित्र देव मंदिरांत एकठांय जाल्या जेजू आमी किरकोळ ओस्कोत आनी पातकी आमचे सोय जिवीत आमचे तुजे सोर्शी घेवन आयल्या आमचेर तुजो पोरो घाली नाकाय मोगाळ जेजू तुज्याच दोयाळ मोगाचेर विस्वास दवरून आमचे हुस्के कोंती घेवन आमी तुज्या पांयां लागीं आयल्या आमच्या जिवितान येतोल्या दर एका प्रसंगांनी तूं हाजीर आसाय म्हूण आमी सोत मानता आयच्या ह्या शुभ वेळाक आमचो विशय तुमकां उणें करून भुकेल्ल्यांक जेवूंक दिशात आनी हाल उपद्रे भोगतोल्यांच्या गोरजांक पावशात जाल्यार काळोखांत तुमचो उजवाड उदेतलो आनी तुमचो काळोख दोनपारच्या वोता सारको जातलो हो मनांत दवरुया भोव मोगाच्या जेजू ह्या पवित्र वेदीचेर उंड्याच्या रुपा खाल तूं आमच्या फुड्यान आसाय म्हूण बाबार्थान आमी सोत मानता तुज्या व्हडा मोगान पवित्र संस्कारांत दीस रात तूं आमचे मोदें आसाय पूण एकेकेरीत भाशेन आमकां फावो न्हय आसतना पासून ह्या शुभ वेळाक तुजी व्हडा मोगाची भेट आमकां तूं दिवूंक आयलाय तुजें आसणें आमचें मोदें आसा म्हूण मानून घेवन सोगल्या आमच्या मनान आनी काळजान तुका आमच्या सोम्याक नमस्कार करूंक खालतीकायेन आमी आमची मान बागयता ह्या वेळार आमच्या हेर पातकांचो उगडास मनान हाडून जेजू मुखार कालती जावन आमचे पातकाचे बोगसणे मागुया जेजू आमच्या काळजांनी आमी एकामेकाचो राग दुस्मानकाय दवरल्या एकामेकाक बोगसूंक आमी विसरल्या आमकां बोगोस सायबा
जेजू, आमचे जिबे वरवीं आमी तुका फकत उतरांनीच वाखाणला, पूण आमच्या कोरण्यांनी वाखाणूंक आमी विसरल्या. दुसऱ्यांची टिका करून आमी तांचें जिवीत जड केलां. आमकां बोगोस सायबा. आमच्या कोश्टां वेळार निराशी जावन वायट पावलां आमी मारल्यांत. आमचे कोश्ट जेजू तुज्या कोश्टां परस ओदीक बाराचे म्हूण समजून तुजेर शीण केला. आमकां बोगोस सायबा. मोगाळ जेजू, तुवें दिल्ल्या जिविताक मान रेस्पेद दिवूंक ना. विकाळीं वखदां घेवन सोरो पिवन कुडीचे सांदे पिड्यार करून उडयल्यात. आमकां बोगोस सायबा. आमच्या गांवांत आसलोल्या पिडेस्तांक आमी भेट दिवूंक ना. गोरजे वता सोवें आमचो हुस्को दाखोवंक चुकल्या. तांचे सोवें आमकां तूं भेटताय हें आमी विसरल्या. आमकां बोगोस सायबा. आमचे अस्कोतायेन आमी जायतीं ल्हान व्हड पातकां आदारल्यात. आमचे भितरलें वायट सोडून जेजूचें बोगसणें मागुया आनी नवीं मनशां जावं वावरुया. ह्या वेळार आमी गीत गावया, आय फो दयाळ देवा. Dojal Deva Kagluticha Bogos Baba Mogacha Baboy Moro Arvanaka Burgyang Tuja Sornaka Hey Jesus How kaglot magada Ditoloy Murpatieta Sor mocha Patkan katarta Ai chanti sogli santa Hey Jesus How kaglot magada Ditoloy Murpatieta Sor mocha Patkan katarta Ai chanti sogli santa Patkatir makafavo Uzokotin sasnazo Koshvorvole emkonache Sodan soltia ujache Ye Jesus How kaglot magada Ditoloy Murpatieta
मोच्या पातकांका टाळटा आयच्यांती सगळी सांठा Jesu हांव काकलोत मागता दितलोय म्हणपात येता सोर मोच्या पातकांका टाळटा आयच्यांती सगळी सांठा मोगाळ शिसू जायत्या देण्यांनी तुवें आमकां भरल्यान तुजे मुखार तुजें आसणें भोगूं तुवें आमकां फावो केल्ल्या पासत आमी तुजे आभार मानता हो वेळ तुवें आमकां फावो केलाय तुजे बरोबर सांगूं तर सगळें बरें आनी वायट जें आमच्या जिवितान घडलां ताचो उगडास आनी नियाळ करूंक आमकां तुजो आदार दी बरे गूण बरी भलायकी बरी आवय बापूय बरी शेजारी इश्ट मित्रां बरी नोकरी आनी फावो ती गिरेस्तकाय आदी भोव मोगाच्या जेजू तुवें आमकां हिशोब नासतना बरेपणान भरलें इतलीं बरेपणां तुवें आमकां फावो केल्यान की चिंतल्यार पासून आमच्यांनी तीं सगळीं मनांत हाडूंक नजो आनी ह्या तुज्या ओप्रिमीत मोगाक आमचो दिनवास जेजूक वखणच्याक आमी गीत गावुया Q13 तुज्या वर्त्या नांवाक सर्वेस्परा देवा मोगाय बाबा तुझ्याच नावाक तोराय तुझ्याच नावाक मोहिमा फावो ससना ससना तुझ्या व्हडल्या नावाक मोहिमा गायता बापा तुझ्या व्हडल्या नावाक मोहिमा गायता बापा tu Holy zvon totuns Molbar pritve sogor Tužec molče deva Mogar Bapa amča Tuža vordjana Moima gaita baba Tuja vordjana
देवा तुझेच कडसून बापा देवतात ग्रेस काय व्हडली तुझ्या व्हडत्या नांवान मोहिमा गायता बापा तुझ्या व्हडत्या नांवान मोहिमा गायता बाबा. देव आपल्या उतरां वरवीं आमचे लागीं उलयता आनी आमचें जिवीत निटायेर घालूंक आमकां आपल्या उतरांचो उजवाड दिता. तर हेंच देवाचें उतर आयकूंक आमचीं काळजां मनां शांत दवरून देवाचें उतर चिंतान आयकुया. सगळीं उबी रावया. इजायस प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले 50:8 वळी 9 ते 14. तुमी उलो मारतल्यात आनी सोर्वेस्पोर तुमकां जाप दितलो. तुमी ताका आपयतल्यात आनी तो म्हणटलो, हो पळय हांव हांगाच आसां. तुमी जुलुमाचें झू मोडून उडयशात, कोणाचेर मूठ उबारिना जाशात आनी ओकमानाचीं उतरां उचारिना जाशात. तुमकां उणें करून भुकेल्ल्यांक जेवूंक दिशात आनी हाल उपद्रे भोगतोल्यांच्या गोरजांक पावशात जाल्यार काळोखांत तुमचो उजवाड उदेतलो आनी तुमचो काळोख दोनपारच्या वोता सारको जातलो. सोर्वेस्पोर तुमकां सदांच वाट दाखयतलो. तुमच्या सुक्या कोरड्या देसांत तुमकां दादोशी करतलो आनी तुमचे कुडीक नवी गोठाय दितलो. आनी तुमी जातल्यात एके शिंपलोले बागे सारकी, कोदी सुकून वचना तसले जोरे सारकी. गोट्टान जाल्लें शार तुमी नव्यान बांदतल्यात. आदल्या बुन्यादीचेर नवीं घरां उबी करतल्यात. मोडलोलीं दुर्गां सारकी करपी आनी पाड जाल्लीं घरां नव्यान बांदपी असलीं नांवां तुमकां पडटलीं. सोनवार तुमी मोडिना जाशात. म्हज्या पवित्र दिसा तुमचो वेपार धंदो चलयना जाशात. सोनवाराक तुमी संतोसाचो दीस म्हणशात आनी सोर्वेस्पोराक भेटयलो दीस मानाचो दीस म्हूण लेखशात. त्या दिसा वाटेक लागना जाशात. तुमचेंच काम आनी धंदो करिना जाशात आनी पेल्याच्यो बेकार चाडयो करूंक बसना जाशात जाल्यार सोर्वेस्पोरा सोवें खरो संतोस तुमी भोगतल्यात. आनी हांव तुमकां जैतिवंत करून देसाच्या दोंगरा वयल्यान चलोवन व्हरतलो. तुमच्या बापाय जाकोबाचें दायज तुमकां भोगूंक दितलो. हांव सोर्वेस्पोर हें सांगून दवरतां. देवाचें उतर हें. देवाची बोड उपकार. आयकोल्ल्या देवाच्या उतराचेर आमी थोडो वेळ आतां नियाळ करुया. मागण्याच्या विशयाचेर नदर मारीत जाल्यार आमकां अशें
करूंक आपयता. तुमकां उणें करून भुकेल्ल्यांक जेवूंक दिशात. आनी हाल उपद्रे भोगतोल्यांच्या गोरजाक पावशात जाल्यार काळोखांत तुमचो उजवाड उदेतलो आनी तुमचो काळोख दोनपारच्या वता सारको जातलो. ह्या काळांत देव आमकां केरीत भाशेन मोजेशी परतून येयात. ह्या उतरांनी आमचें काळीज मन बदलूंक आपयता. आमी कितलींय वायट पातकी जाल्यार पोरयान देव आमकां सांडिना, ना म्हूण सोडिना. देवाच्या उल्याक कान दिवन वायट सोडून दुसऱ्यांक बरें करतलें आमचें जिवीत देवाक मानता. हाका आमी जिविताचें बदलप म्हणटात. आमी वायट सोडून दुसऱ्यांक बरें करचे खातीर देव आमकां जायते सोयेग दिता. जो मनीस ह्या सोयेगाचो फायदो काडटा ती देवाक मानवतात. बरें करप म्हणल्यार कितें? आमच्या मनांतलो दुसऱ्या विशीं आसलोलो गैरसमज फाटीं दवरून आमी दुसऱ्या सोवें दोयाळ जावन तांकां आदार दिता. तेन्ना आमचें दुसऱ्या विशीं मन बदलप जालां म्हूण दिसून येता. त्याच बरोबर जेन्ना आमचें वांकडें जिवीत सोडून बऱ्या रस्त्यार चलोवंक आमी पावल मारता तेन्ना आमचें बदलप जाता आनी आमी दुसऱ्यांक बरें करता. म्हणटूच आमी बरें करता तेन्ना दुसऱ्याच्या फायद्या बरोबर आमचोय फायदो जाता. देवाच्या उल्याक कान दिवन आमी आमचें जिवीत बदलता आनी दुसऱ्यांक बरें करता तेन्ना आमी देवाच्या बागाक आसलोलीं मनशां जाता. आमी गरजे वतांक भुकेलोल्यांक आनी कोण नासलोल्यांक पावता तेन्ना आमी सोम्या जेजूक पावता आनी तो आमकां सोर्गीचें दायज दितलो. ह्या कुरपेच्या काळांत ही शिकवण आमी गोठ मनांत दवरुया. आमच्यो गरजो आनी मागणी जेजू मुखार सगल्या विस्वासान घालुया आनी दर एका मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब जातलो. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. आमच्या पाप साहेबाक, बिस्म साहेबाक, यान्निकाक आनी जेजूच्या वावरान मिसळ जाल्ल्या भरपूर शाणेपण देवाची कृपा आनी पवित्र आत्म्याचो उजवाड दिवंक आनी ह्या वरवीं आपल्या हाताखाल आसलेल्या पोरजेक ओदीक खोलायेन देवाचें उतर परगटूंक आदार दिवंक मागुया. जाबाब जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. सरकारी फुडाऱ्यांनी आपलो फायदो सोडून लोकांचे सेवेक आपलो सगलो तेंको दिवंक लोकांचे हक आनी गरज शारिती पावोवंक देवाची भरपूर कृपा आनी शाणेपण तांकां बापा लागीं मागुया. जाबा जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. आमचे घराबे देवाच्या उतराचेर बांदलेले जावं आनी
कुटुंबांत मोग सोंसणीकाय बोगसाणें आनी सेवा दिश्टी पडूंक बापा तुजो आदार आमकां मागता. जबाब जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता हांव तुका. सगळी दिमी घालुया आनी आमचे सगल्याची मागणी एक करून जेजून शिकयले मागणे सांगातान म्हणुया. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें रायज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताणें पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन.